शिसानो शिसानो बापा पोता सोवेरा वंगेया तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवी आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू दय मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो आमच्या कुडीक खाण जावन आम्ही सकाळी दनपारां संजेर मात्रणी आसतना मदें मदें कितें तरी सेवता पळय मू सेविना जाल्यार कितें जाता कुडीक त्राण दिवचें बॉल दिवचें बोलाकी दिवचें खाण आमी सेविना जाल्यार कितें जाता कूड अस्कत जाता पळय मू तशेंच जिवाचें खाण आमी सेविना जाल्यार नितळ वारें नितळ उदक आनी एक उजवाड असो परिसर नातल्यार जिवी कितें जाता अस्कत जाता त्याच प्रमाणे आत्म्याचें खाण आमी सेविना जाल्यार आमचो आत्मय कितें जाता अस्कत जाता आतां जिवाचें कुडीचें खाण कितें म्हणल्यार आमकां कळीत आसा पळय मू नमने नमन्याचें खाण आमी खाता आनी तुजो जीव सुटसुटीत दवरूंक की तें खाण म्हणजे नितळ वारें नितळ उदक आनी बरो परिसर पळय मू आमी जाणा पूण आत्मीक खाण कितें जावन आसा आत्मीक पोशण दिवचें खाण जावन आसा देवाचें उतार आनी तेंचो देवाचें उतार आयकूंक आमी आयल्या आमच्या आत्म्याच्या पोशणा खातीर आनी हें देवाचें उतार आयकून ही आत्मीक घटाय आमी जोडटा तर जीव दिवचो कुडीन न्ही जीव दिवचो तुज्या कुडींत आसल्या त्या श्वासान ह्या प्राणान न्ही जीव दिवचो देवाचें उतार सांगता आत्म्यान आत्म बलिश्ट आसा जाल्यार तुजो जिवी बलिश्ट आनी तुजी कुडी बलिश्ट जावन उरता देखून आत्मीक खाण खावंक आमकां आमी खालती करया देवाच्या उतरां वरवीं जिवीत आमी जोडया त्या वरवीं आमची कूड मात्रणी आमचो जीव आनी आत्म निर्दोश सांबाळलेलो आसतलो त्या खातीर आमकां आमी जेजू मुखार येदोळ जर तर हें आत्मीक खाण खावंक आमी फाटीं सरल्या तर ह्या आत्मीक खाणाक आमी चड प्रामुख्यता दिनासतना ह्या कुडीच्या खाणा खातीर मात्र आमी जियेल्या तर देवा लक्षांनी एकामेका लागच्या बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संफार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमचे पातकां बगसून आमकां ससणाच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत प्रेसा काकळूत प्रेस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत
महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बोमोगळा बापा आमचे कूड प्राण आणि आत्मो निर्दोशी सांभाळूंक तुझ्या उतरा मुखांतर पवित्रपणाची वाट तुमकां दाखय सदांच ते आत्मीक पोषण आमी जडून आमच्या कुडीके त्राण आनी बोळ आनी बोलायकी आपणावंक तशेंच आमचे जिवीत सुफळ करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी रायांचे दुसरे पुस्तक अध्याय 4 वोळ 42 तावन 44 पर्यंत 2 Kings chapter 4 verses 42 to 44. एक पवटी बाल शालिशातावन कोण एकलो मुनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळाचो उंडो जावाच्यो 20 बकऱ्यो आनी गोवांच्यो 9 कोण सोद्यूंक हाडल्यो. एलिशान आपल्या सेवकाक आज्ञा दिली, हे लोकांक खावंक दी. ताच्या सेवकान जाप दिली, 100 मनशांक हांव हे कशें वांटून दिवंक? पूण एलिशान ताका म्हणलें, तूं ते लोकांक खावंक दी, कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पोर, ती कातली आनी सडीत उरतले. ताणें लोकांक वाडले, तांणी केलें आनी सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे सडीत उरले. देवाचे उतार हे देवाची वडोवकार. सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे रायांच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकड्या रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकड्या रायांच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकड्या रायाच्या राया आम्ही नावाड्या धन्याच्या धन्या आम्ही वाकड्या सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचे
उजवाडा आम्ही हरसिया जीविता उड्या आम्ही वंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया जीविता उड्या आम्ही वंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया जीविता उड्या आम्ही वंदिया दैविक उजवाडा आम्ही हरसिया सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजवूया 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 सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वळ 1 ton 6 पर्यंत एफेसियन्स चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 6 त्या पासत सोमिया खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच ल्हानवीक भोळी आनी सोंसणीक जावन चला एकामेकाचे सडुणे तुमी मोगान सुदारसून व्हरा पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेका थंय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांक आटापला एकच भरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान एकच देव आनी एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्तां प्रास तो व्हरतो तो सर्व मुखांत वावरता आनी सोमेस्ता थंय जियेता देवाचे उतर हे देवाचे वर्ड ऑफ गॉड Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utar tujhe somya Divo moja meta Prabhasvako moja Dispatya jivana Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वळी 1 ton 15 पर्यंत
St. John's Gospel, chapter 6 and verses 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. यानंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणूनय नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिष्यां सांगता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणास अशीं येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे? फिलिपाक पारकुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्लें म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशिनात. तो ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमो पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक देतले तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. ते बरी माश्टल्योय वांटून दिल्यो. ते सक्कट दादोशी जेवले. तांचे पोटभर जेवण जाताच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरो एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जाताच 5 जवा उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवांचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो आसात. 5 जवांचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो घेवन जेजून बापाक अर्गां दिवन 5,000 लोकांक मात्र न्ही, 5,000 दादल्यांक मात्र न्ही, तांच्या सांगत आसल्यो स्त्रियो आनी भुरगीं, तांकां दादोशी वाडले. तें सोम्याचें जेवण जेवंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान आमी गायता न्ही, सोम्या भुखेन आमी आयले, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या. सोम्या भुखेन आमी आयले, तुजें खाण दी आमकां, उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या. सोम्याचो उंडो सेवंक आमी आयल्या. जिविताचो उंडो आमी खावंक आयल्या. आत्मीक पोशान आमी जोडूंक आयल्या. मात्र न्ही, सोम्याच्या जेवणान दादोश जावंक हांगासर आमी आयल्या. तें सोम्याचें जेवण कितें जावन आसा म्हणल्यार आज आमकां सारकें कळटलें. हें जेवण कितल्या जाणांक वाडल्यार उणें जायना म्हणल्यार आमकां समजतलें. पूण इल्लें इल्लें आसलें सगळ्यांक सांगता गेल्ल्या वेळार कितेंच उणें पडचें ना म्हणलें आमकां समजतलें. एका कुटुंबांत व्हडल्या दुवेक सैरीक पळोवंक म्हणून चेड्याच्या कुटुंबाचें येवचें आसलें. देखून ह्या चेडवाच्या बापायन ताच्या धाकट्या पुताक म्हळें, कशी सैरी येवची आसात रे दनपारां, वस पोतें घे, पयशे घे आनी वचून 4 किलो चिकन हाड म्हणून धाडलो. हो भुरगो पोतें कान घेवन पयशे कान घेवन येताना वाटेर तें वळ आसलें आनी वळान ते वळाक एक पंपाळें आसलें. पंपाळें म्हळ्यार तुमी जाणात न्हू, तातूंत एकल्याच मनशाक उतरोंक जाता. अशें त्या वळास अशें पावतना, पंपाळ्यास अशें पावतना वो तो भुरगो तिशीन वता म्हणटना त्या वाटेन एकलो म्हातारो इशीन येतलो. भुरग्यान म्हाताऱ्या आबाक पळयलें
आनी आब तिशेन जावन इशीन येताना आनी इशीन जावन तिशेन येताना मोदेंच दोगी जाण उबे रावले. आनी धाकटो भुरगो म्हणालो तूं फाटीं वच. आप म्हणालो तूं ल्हान न्ही रे, तूं फाटीं वच, तूं फाटीं वच. आप म्हणालो तितकेच फाटीं वच रे, हांव येता मागीर तूं वच. भुरग्यान हट्टान म्हणलें ना हांव वचना. आबांनी हट्ट धरले आमी वचना. दोगी थंयच रावले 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 कितलो वेळ रावले? 2 पार पर्यंत रावले. वो चिकन हाडूंक गेलो कित्याक आनी की येवंक ना म्हणून बापूय सोदून आयलो पुताक. सोदून येताना पुताक खंय पळयतलो? फांपाळ्याचेर उबो आसा आनी ताज्या मुखार कोण आसा? आ बी उबो आसा. कितें जालें रे? कित्याक आनी की वेळ करताय रे? अळे पप्पा वो आब पांपळ्या मदेंत रावला, फाटीं वच म्हळ्यार वचना. वचना न्ही तरी एक काम करया, तूं फाटीं वच आनी एका थंय दुकानां वचून हाड, तुज्या जाग्यार हांव रावता. कित्याक वचना पळयता म्हणून बापूय थंयच उबो रावलो. पुताच्या जाग्यार बापूय जैसा बाप वैसा बेटा. नाका आमकां सोडून दिवंक नाका, आमकां कालतें जावंक नाका, आमकां आशिल्लें हेरां सगळें वांटून घेवंक नाका नेंगी. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सारकें कळटलें जेन्ना आमचे कडेन आशिल्लें आमी हेरांक दिता ताचो प्रतिफळ कितलो म्हणल्यार आमकां समजतलें. देखून सायका आयचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 जुवां सुवांजेल आनी वळी 1 जावन 15 पर्यंत. ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणूनय नांव आसलें. वोडी एक लोका जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. पळयान गे लोकांचो जोमो जेजू फाटल्यान वेतलो. कित्याक वेतलो? कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्ली असर्या जेजू फाटल्यान लोक कित्याक वेतलो? असर्यां केल्यान म्हणून मात गी जायते फावटी तुमी आयकलां वय मू. माते वसवंजेला वचो 5 वळ 1 जावन आयका. माते वसवंजेला वचो 5 आनी वळ 1 जावन 1 आनी 2. लोकांचो जोमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिस्ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे पोरी तो शिकोवंक लागलो. लोक ताची शिकोवन आयकूंक वेतलो. साबार इस्कालां आसात वय मू. पोर आमी अशें म्हाका ऑडिटर आसा अशें वचूंक आसलें मँगलोर. वेताना ती पावांचे ब्रिजाचे तितके पयलें खाली गादे आसले, आतां व्हडलें सयत इस्काल सुरू जालां. असलें बिल्डींग उबारलां गी. हांव चिंतून पडलो कांय इस्कालां उणी आहात गी. आमच्या मंगळुरांत कितलीं इस्कालां खाली पडल्यात वय मू, सरकारी इस्कालां भुरगीं नासतना. जाल्यार नवीं इस्कालां जायते जाण उबारतात इंटरनॅशनल स्कूल म्हणून. आनी थंयसर कितें जाता? कितें जाता? कालच हो भाव रोशन म्हाका म्हणालो ताच्या भयणीच्या दुवेक तांकां थंय आनेकल म्हणल्या कडेन एका स्पेशल इंटरनॅशनल स्कुलांत एडमिशन घेवंक आसा खंय. आनी तो कोर्स एनिमेशन कोर्स थंयच रावन भायर येवंक ना. खंय खंय तावन लोक येता, अमेरिकांतल्यान लोक येता, आफ्रिकांतल्यान लोक येता, ऑस्ट्रेलियांतल्यान लोक येता आनी खंय खंय तावन लोक येता आनी ते इंटरनॅशनल स्कुला भितर वचून रावता. कित्याक रावता? थंय कोणी तरी शिकयता म्हणून वय मू. तुमी आतां इतल्या जाणांक येवन पावल्यात कित्याक? कालचें सारकें सांगलां फळां व्हरूंक वय मू न्ही गे. ना बियां व्हरूंक, फळ दिवची बियां व्हरूंक. हांगा जेजू पळयान गे वोट लोकांचो जमो जेजू अशें येतलो आनी कितें आयकलें आमी तो तांकां तवळ तांचे लागीं उलोवन हे पोरी तो शिकोवंक लागलो. लोक जेजू अशें शिकोवन आयकूंक येतलो. जेजूच्या काळार भाव भयणीनो जेजू तांकां पळयान गे शिकोवन दितलो आनी शिकोवन आयकूंक लोक हरियारीन येतलो. आतां आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत वोडी एक लोका जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. जेजूच्या काळार व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान येतले. खावंक न्ही जेवंक न्ही
शिकोण आयकोंक. आनी शिकोण कसली आसतली? संवसारी शिकोण आसतली की गणितशास्त्र, सामाजीक, विज्ञान, अर्थशास्त्र, कसली शिकोण? जेजूच्या काळात 2026 वर्सां पयलेच लोकांक कळीत जालां भाव भयणीनो, ती शिकोण गरजेची म्हणलें. आज संवसारांत हर एक तराची शिकोण आसा, पूण ही शिकोण ना. जेजून दिवची शिकोण आज उणी जाल्या. संवसारांत जायते नमने नमचे इस्कॉलां आसात, कॉलेज आसात, काय म्हणटा युनिवर्सिटी आसात, आनी लोक कितलेय करसून वेतात. एका भावाची शिकोण हांव आयकोन आसलो. दुबळो मनीस आपल्या पुताक अमेरिकाक धाडूंक कशी व्हरता, थंय ताका शिकोवंक. ते लोन काडून, लाखांचे लोन काडून अमेरिका धाडूंक कशी व्हरता. दुबळें घराणें, दुबळी कुटाम, पूण ताका हांगास आमच्या इंडिया भितर ताका शिकयल्यार तितलो खर्च पडटा. हो दुसरी गेल्यात गरजे खातीर न्ही, मर्जे खातीर म्हणटात पळय. पण हांगा लोक मर्जेन येनातलो. जेजूस अशी लोक वोट जम येताले कित्याक? जिवीत जोडूंक भाव भयणीनो. सिनागोगांनी फारीजेवी शिकयताले, पूण ती शिकोवन आयकोंक लोक वचनातलो. जेजूच्या काळार सिनागोगा आसली वय मू, त्या सिनागोगांनी हर एका साबाताच्या दिसा शिकोवन आसतली वय मू, पूण थंयसर हारी लोक वचनातलो. पूण जेजूस अशें लोक कित्याक हारीन येतलो? आतां आयकलें मू, ताजी शिकोण आयकल्ल्या उपरांत अजापान जातलीं, विज्मितां जातलीं, आश्चर्यान जातलीं, अद्भुतां जातलीं, मात्रणी सगळें जिवीतच बदलतलें. देखून आमी गायता न्ही, जेजू अजापान सोदेव, जेजू दिता म्हाका जीव, जेजू अजापान सोदेव, जेजू दिता म्हाका जीव. सोडयलें, निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सदांच शीक. सोडयलें, निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सदांच शीक. जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राग, जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राग. अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको. अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको. जेजूच्या शिकोवणे उपरांत असरियां, अद्भुतां, विचित्रां, विज्मितां, मात्र जिणेचें बदलावन जातलें. ती शिकोवन कसली जावन आसली, कसली शिकोवन म्हणयत. पळय न्ही, भावार्थ उपजोवची, भावार्थ उत्पन्न करची शिकोवन. हाज्या पयलीं आमी आयकलां रोमाकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर्धा आनी वळ 17 कितें म्हणटा? रोमन्स चॅप्टर 10:17. तर संदेश ऐकल्ले निमती, संदेश ऐकल्ले निमती, शिकोण ऐकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता, भावार्थ उत्पन्न जाता. आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती, क्रिस्ता परगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक मेळटा. भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी भावार्थ कोणाचेर? आतां शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत तुजो म्हजो आमचो भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी हो भावार्थ कोणाचेर? शिकोवन दितल्याचेर गी या कोणा विशयान शिकयलां ताचेर? खाली हांवें सांगलें धाकटेर तुका म्हाका आमकां भलायकी दिता ते ना, कोण आमकां भलायकी दितात? वखद आमकां भलायकी दितात वय मू. वय धाकटेरांनी दिल्लें वखद. टिचर आमकां कितें म्हणटात जन्मय दितात गी. टिचर आमकां जन्मय दितात गी. टिचर आमकां जन्मय दिना. टिचरां शिकयल्ल्या वरी आमकां त्या शिकोवणे मारिपात आमकां लेसन्स म्हणटा आमी, आमकां जन्मय. तशें सांगाय शिकोवन देवाच्या उतरां वरवीं कितें वाचलें? परत वाचती वळू. तर संदेश ऐकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. आणि क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक मेळटा. देखून हांगा क्रिस्ताक परगट जाल्ल्या वरी भावार्थ आमचो उप जाला, मात्र आमचो भावार्थ घट जाला, तेर जाला. कोणा थंय? भावार्थ गुणकर, धोभाव पयसकर, वायटा विज्ञानतले सदां सोनी वा. भावार्थ गुणकर, धोभाव पयसकर, वायटा विज्ञानतले. भावार्थ आमी देवाचे आयकल्ल्या उपरांत पळया न्ही, उडयले भावान सांगलें न्ही,
आमची पाती न्ही आमचो बावार्थ आमचो विश्वास कोणी हांगा मागण्याक आयिल्ले आमी कोणी सेवाक आसा शिवता आमी कितें सांगूंक सांगा ह्या भावार्थान आमी कोणा उलो मारता देवाचें उतर आयकल्ले आमी आमची तेसावां आमची पुरो गरजो कोणाच्या पांयां तळ्यार दवरता हांवें केदेंगूच सेवकांच्या पांयां म्हणान जावन दी ह्या मागण्याक आयिल्ल्या मनशांच्या हातान जावन दी हांवें घालूं ना म्हजी तेसावां हांव घाली ना कित्याक तुमी कांय करूं शकनात देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आसाचे कोणाचेर पळया न्ही की हेरां थंय जाल्ली ती विजमितां असोऱ्यो जपां ती बदलावन पळोवन लोक हारी हारीन येतलो एकल्याक जाल्लें बरें पोंतांनी आनी एकल्याक सांगलें देखून आनी एक वैगी म्हणून ताजें आयकोन आयलो जेजू चर्ची तितलो लोक येजो जाल्यार त्या दाळच्या काळाच्या लोकांनी बरें जाल्लें आनी हेरांक कळीत केलांगी ना एडवर्टायजमेंट आसलें जेजूच्या काळार टी व्ही आसली गी यूट्यूब आसलो गी फेसबूक आसलें गी सांगा बॅनर आसलें गी खंयसर बॅनरां घाल्लीं गी आज भाव भयणीन तुका कितें इल्लें लाभलां तें हेरांक तूं दिताना पळय न्ही तूं स्मायल दिताना आनी एकलो स्मायल दिताना एका स्मायल आसल्या जाग्यार दोगां सांगाता म्हणून स्मायल करतना आनी एक 4 जाणां मुखार कितल्यो स्मायल जातात ही 6 जाणां मेळून स्मायल दिताना व्हडलो गुंपूत आसा थंय व्हडलो पंगडूच आसा कितल्यो स्मायल जातात सुरू जाता एका ल्हानशा तावन वन्ना तावन दाजें गरजेचें तुका मेळिल्लें हेरांक तुवें दिवंक खुशी वरी जाय तुका मेळिल्ली शांती हेरां सवय तूं वांटूंक येता शांती नासलेल्या सांगाता तुवें ताणें रागार आसा तुवें रागार जाल्यार तुमचो राग वाडटा वय मग कोणी रागार आसा तूं शांतींत आसाय तूं वचून बाये बाबा म्हणून एक मोगान उलयतना तुजी शांती ताजे कडेन वांटून घेताना ताजो राग निवता की ना तुवें ताजे सवय शांती जोडिल्ली ती शांती ताजे सवय वांटून घेताना ताका शांती लाभता की ना एका घडयेक तरी तुका धैर्य मेळटा की ना बुजोवन मेळटा की ना आज भाव भयणीन आत्मीक खाण वांटूंक खुशी बरा उरलें कान बरें बरें रांदता आमी वांटता आनी रांदिता आज म्हजो उद्देश कितें ह्या शिकोवणेचो आमचें आत्मीक खाण आमकां मेळिल्लें आत्मीक पोशण आमी हेरां सवय वांटून घेवचें 30 वर्सां जावन पळय दैवीक मिसां चलोवन वता वय मू वय की न्ही कित्याक चलता जाणा न्ही तुमी मागीर तुमकां आयको मेळटलें ताचे कडेन आसले 5 उंडे आनी 2 मासले वय मू ताणें उदारपणी दिल्यो आनी कितल्या जाणांक ताचो फायदो मेळ्ळो वय मू तशेंच तुमी सगळ्यांनी तुमच्याच उदारपणान तांणी त्या भुरग्यान दिल्ल्या 5 उंड्यां बरी या 2 मासल्यां बरी तुमच्या उदारपणान तुमचे कडेन आसलें कितें तें उदारपणान तुमी दिल्ल्या वरवीं आज आमच्या तुमी जाणात की DMS ह्या वन इन क्रायस्टांत 20,000+ सबस्क्रायबर्स आसात वय मू तितल्या जाणांक आत्मीक खाण पोशण तांकां लाभता ह्या एका सेवेन मात्र खंय इसारलेलें ना दिया म्हूण सांगलेलें ना बॅनरां घाल्लीं नात ह्या तुमच्या पयलें जिविताची जर येताना थंय कितें स्कॅन QR कोड दाखयल्लो ना ह्या आमचें बँक अकावंट तुमकां दिल्लें ना आसाय ह्या हँड बिल्स वांटिल्ले नात आसा ते पळया उदारपण पळया देवाच्या उतरावरून तुमकां लाभुल्लें तें बरेंपण तुमी देवाच्या उतरान न्ही जाल्यार देवाच्या उतार परगट जावच्या खातीर करचो तो त्याग तें सॅक्रिफायस पळया आज ताजो परिणाम पळया संतोष पावचे आमी आज सगळ्यांनी आमी सांगाता म्हळ्यार संतोष पावचे कित्याक जायत्यांनी तुमी आतां भाऊ डेनीस म्हणालो म्हाका हर एका दिसा 450 लोकांक तो ताका आयिल्लें तें देवाचें उतर तो तितल्या जाणांक फेसबुकार आनी जे वॉट्सॅपाचेर तो धाडना साखय कितल्या जाणांक हांगा मेळिल्लें ताका मेळिल्लें खाण पोशण जेवण तो कितल्या जाणांक धाडटा हर एका दिसा तांचो ब्रेकफास्ट तीं करतात तांचे लंच डिनर तीं सदां जेवतात पूण ह्या भावा मुखांतर कितल्या जाणांक तांचें आत्मीक पोशण आनी तो थोडे दीस 2-3 दीस ताच्या कॅटरॅक्ट ऑपरेशन आस्पत्रेंत आसलो त्या ताका धाडूंक जावना कित्याक दोळे ताजे बंद दवरचे पडले कारणा खातीर त्यो दोळा सदांय खाण मेळटलें म्हणून कित्याक धाडिनाय कित्याक धाडिना कित्याक धाडचे रावयलाय ते बुकेल्यात तांकां खाण दिवं सांगा पिडेस देखून सोम्या बुखेन आमी आयल्या तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी आमकां देखून भाव भयणीनो बुकेल्ले जायते आसात
ताणेल्ले जायते आसात पूण दितेले नात आसोनी दितेले नात परच्या कशे कडेन बाबा विक्रमान सांगलें न्ही एकलो अनबावटी भाव ताका मेळ्ळो ताका तो म्हणालो कितें सांगलें ताणें एकलो आसा जिवंत आसा खरो देव तो तुका जिवीत दिता म्हणून जेजू विशयान ताणें ताका मॅसेज धाडली वय मू पुरो एक ल्हान धैर्य दिवचें उतार देखून संदेश कोणा विशयान दिनाकात सेवाका विशयान संदेश दिनाकात संदेश कोणा विशयांत ती वळ क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश आयकोंक मेळटा आजी भावा भयणीनो लोकांनी तुका सोदून येवचें न्ही तुजे सशे आयिल्ल्या लोकांक तुवें दिजे कोणाक जेजूक सगळां जेजू सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सगळां सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर कालची बाबा क्लॉडीची साक्ष तुमी आयकल्ले कोण आयिल्ली तुमी आयकले की ना सबार त्या भाव ताजो भाव खाशा भाव ताका मेळ्ळो खंय तो भाव हाका सोदून आसलो वो खंय गेला खंय आसा ताका खबर ना तल्ली खंय रे तूं तुजी खबरच ना म्हणटाना ताका वेगवेगळी आंगां येवंक आसलें तो संवसारी कितें दिसता गा संवसारी कितें संबंध कांय रावोंक ना म्हाका थंय वचना अशें जायना म्हजे जेजूक आयकना अशें म्हाका जायना तूं खंय तरी राव तूं कितेंय तरी कर म्हाका थंय वचूंक आसा म्हणून तो सीधा सबार त्या पोपरां भाव मेळ्ळो म्हणून भावा घट्ट धन रावलो गी सांगा सांगा कोणा घट्ट धन रावलो कित्याक जिवीत दिवचें कोणें जो संवंजला बसो सो वळ्ळो 63 जॉन 6:63 कितें म्हणटा तुजी कूड तुका जिवीत दिना भाव भयणीनो आयका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकारान मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड इंग्लिशान फ्लॅश इज युजलेस म्हणून घाला मनशाची कूड खंयच्याच उपकाराना हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची उता देता नवे जिवे उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सक उतार करता जीव कितें वाचलें हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची उतरांत आसा जिवीत देखून हांवें सांगलें सुरवेर आत्म्याचें पोशण ना जाल्यार तुजो जिवूय नित्रांनी तुजी कुडी नित्रांनी आनी कोणी चिंता जाल्यार आमकां आत्म्याचें पोशण आसा आमकां कुडीची गरज ना आमकां जिवाची गरज ना म्हळ्यार तें बरें फोट कित्याक आत्मो तुका कितें करता कुडी ती बलिश्ट करता म्हळ्यार मोठो करता न्ही भलायकेन दवरता तुज्या जिवाक भलायकी जोडून दिता आत्मो थेसलोनिका घरां बरयल्या पत्रांत पयलें पत्र वचवर 5:23 कितें म्हणटा 1 Thessalonians chapter 5:23 कितें म्हणटा समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करून सोम्या जेजू ऐका खाली तुजो आत्मो मात्र पवित्र न्ही आत्मो पवित्र जाल्ल्या वेळार सर वाटांनी तूं पवित्र जाताय म्हणजे प्राण आत्मो आनी कूड तिनी सांबाळूंक जाय भाव भयणीनो आत्मो वाऱ्यार ना आत्मो खंय आसा जिवूय वाऱ्यार ना खंय आसा तरी आत्मो आनी जीव तुज्या कुडींत भद्र आसा जे सुरक्षीत आसा जाल्यार तुजी कुडी सांबाळूंक आसा की ना निर्दोशी सांबाळलेले आसूंक जाय तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळ्या पर्यंत कुडीचे हर एक विस्वे निर्दोश सांबाळलेले आसूंक जाय म्हळ्यार ताजें पोशण आमी करूंक आसा म्हळ्यार कुडीक वागोवचें न्ही कुडीक सांबाळचें मागीर तुमकां आयकोंक मेळटलें दुसऱ्या वच कुडी सो एक कुवट म्हणून देखून ह्या कुडींत कोणाचें आजारपण बापा पोता पवित्र आत्म्याचें आजारपण वय की न्ही कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजे शांतीचें बंडा काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्यास आतां म्हजें थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार म्हजी कूड अस्कत जाल्यार पवित्र आत्मा आसून तुमचे मुखार उबें रावंक हांव शकतांगी उलोवंक शकतांगी बोब मारूंक शकतांगी गायन करूंक शकतांगी ही सर खामा चलोवन व्हरूंक शकतांगी सांगा तरी ही आत्म्याच्या बळान आमी जियेतना आमच्या कुडीक आमी कितें करूंक आसा
भद्र करूंक आसा सांबाळूंक आसा देखून तांकां देवाचें उतर म्हणटा ताच्या येण्या वेळार ताजें येणें तुजें थंय जायचें जाल्यार तुजी कूड तुजो प्राण तुजो आत्मो निर्दोशी सांभाळलेले असो निर्दोश सांबाळलेलो आसा. आज संवसारांत लोक थोडे कालिकांच्या कुडीचे मात पडोवन गेला ताका म्हाका दाक्तरा अशी वसाची नेंगी मायकल जॅक्सना बरी कितल्या जाणांक दाक्तरान ताणें दवरलें कितल्या जाणांक डोनारांक ताणें दवरलें वय मू 150 वर्सां ताका वांसाची म्हणली आशा आसली. कितलीं वर्सां 50 वर्सांच्या प्रायारूच खलास. तो खाली कूड सांबाळूंक पळयतालो. कूड मात सांबाळूंक पळयल्या जायना आज जायते जाण. आनी एक हांवें तो व्हडलो तूं कळ्ळें WW न्ही कितें म्हणटात तें रेस्लिंगांत वर्ल्ड नंबर 1 आसलो तो रेस्लर. ताजें नांव दिलां त्या विडियोंत. पूण आतां सुमार पटी तो नंबर 1 रेस्लर चॅम्पियन जाल्लो आतां 4 पांयांनी स्टेज चडटा. हांवें तो विडियो पळयलो 4 पांयांनी तो स्टेज चडटा. कितें जालां असं कसं जाला कुडीन बोळना हातांक बोळना पांयांक बोळना 4 पांयांनी स्टेजीचेर सोडूंक तो मांकडा बरी स्टेज चडटा मेठाचेर हात दवरून परतून एक अशें. पूण तुजो आत्मो निर्दोश आसा तुजो जीव निर्दोश आसा तुजी कुडी निर्दोश आसा. त्या दाळा संपूर्ण तरान कितें तुजी प्राय तुका लेखाक येना. त्या दाळा तूं जिवाळ त्या दाळा तूं घरुडा बरी तुजें तरणाटपण घरुडा कसलें तरणाटपण. कितें हांगा देवाचें उतर म्हणटा जीव दिवचो प्राय राख आत्म्यान. पूण आत्म्याचें पोशण कितें फाटीं वचूं जॉन 6 हांव उलयलां ती उतरांच वाचती वळ हांव तुमचे लागीं उलयलां हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरांच आत्मीक जीव दिवची आत्मीक पोशण जावन आसा देवाचें उतार भाव भयणी. तुज्या आत्म्याक पोशण जाय ते सामोरी नव्याना न्ही बेजार करनाकात. ते आत्म्याचें पोशण दिना. तू खाया म्हाका आमकां हर एकल्याक आत्म्याचें पोशण दिवचें देवाच्या उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्या म्हाका पवित केलां. तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित केलां. उतरान जिवीत सौम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजे वज वाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें. देवाचें उतार दिता जिवीत. आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 3. इसायाच्या बुकांत 50 वळी 1 to 3 पोशण दिता तें खाण सोदून येया म्हणटा देवाचें उतार इसाया मारिपात. ऐका तुम्ही ताण लागलेले न्हू उदकाशी येया. तुमच्याकडे दुडू ना जाल्यार येया. दुडू नासता विकतें घेया. दुडू नासतना विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करी नासता. पळया देवाचें उतार धर्मार्थ बाबयन पुंक्याक तुमच्या ह्या संवसारी शिकपाक तुमी लाखांनी करोडांनी खर्चितात आनी ती जाणवाय खंयच्या उपकारा पडना. मागीर आज तुमी आयकलां मणिपालांत खंय थावन येवन लोक शिकता मणिपाल वय मू जायत्यान म्हाका सांगलां शिकूंक आयिल्लो लोक हांगा आयिल्ल्या उपरांत ड्रग एडिक्ट्स जाला. आज कितले जाण ड्रग्सांचो सांपडल्यात. ड्रग्स घेतल्या उपरांत तांकां शिकोवंक जाता गे. पूण हें देवाचें उतार तुका कितें करता ताल लागलेले न्हू येया बुकेल्ल्या न्हू येया. तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया. दुडू नासता विकतें घेया. धर्मार्थ पुंक्याक देवाचें उतार जावं पुरो अमेरिकांत थोडे पास्टर आसात देवाचें उतार तुमकां आयकत जाल्यार थंय $1 दिवन तुमी भितर वचाचे. पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगा मेळटा पुंक्याक धर्मार्थ हेया आनी फारीक करी नासतना दाका रीण ना. देवाचें उतार आयकूंक रीण काडण्याची गरज ना. हांवें कितले फावटी उलोवप दिला तुमकां हांगा तुमकां वस्ते रेतीरेन ती कोणाक ते वस्ते रेतीरेचे 5 दिसांचो कर्ज दिवंक जायना. भिये नाका तो कर्ज तुमचे कडेन सारी ना. येया जिवीत जोडा. तुमकां कोणाक तशें पयशांचें कितें अभाव आसा जाल्यार सांगा तशें आमकां रितीरेक आमकां जायना. आतां जाल्यार शुक्राच्या सोनवारच्या रेतीरेक हांव त्या सांगता म्हणून मागीर दुसऱ्यांक तशें पयशे दिवन तुमी येतात म्हण चिंते नाकात. जबार जाणांक हांगा आशा आसात उर्बा आसात ताण आसा भूक आसा तांकां येवंक जायना. पूण सुमार जाणांक हांगा कोणाक तसले आसात हांवें सांगलां थंय स्टॉलांत बीन आसा अशें वचून तुमचो येवसो वेसो खर्च तुमी थंय वचून घेया.
कोणाक तें साथ दिना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर धर्मार्थ मेळाचे दुडू दिनासतना तुमी विकतें घेया आनी पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसिता नाही आमी कितलो दुडू करचिता एक पार्टी पोर जाल्लें तें वेडिंग पळयलें तुमी ताच्या पयलीं प्री वेडिंग मस्त जाली पोरच्या वेडिंगांत हांवें व्हिडियो पळयलो 25,000 नमण्याची खाणां आसलीं 25,000 25,000 नमण्याची खाणां आसलीं त्या काजारांत आतां खाण तितलें खावंक नमण्याचें संवसारांत कितले कितें खाद्य आसा म्हणजे खाद्य म्हणजे समजता म्हणून कितले रेसिपी आसात इंडोनेशियाचे खंय मलेशियाचे खंय फिलिपिन्साचे खंय आनी खंय अमेरिकाचे खंय कॅनडाचे खंय हांगा इंडिया भितर जायत्या तुमी जाणा न्ही हे केरळाचे आनी काल तामिळनाडाचे आंध्राचे म्हणून 25,000 वेरायटीज आनी करसिल्लो दुडू कितलो जाणान गे तुमी 5,000 करोड कितलो लोक 80% लोक इंडिया सो तांकां सारकी एक पावटी जेवचे येना भाग ना पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें खान सोडा तें दिसभर ग्रास देव तुका म्हाका आमकां दिता की ना कोणाक मेळना जाल्यार तें सांगा तो जोडून कोणाक कशें जाता दिसपडतो ग्रास गरजेचें मर्जेचें न्ही मर्जेचें न्ही सदां बिर्याणी न्ही पेस्ट चटणी दिसपडतो ग्रास वय की न्ही जेजून आमकां तें मागोवन सांगलां मातेवास वांजेल आवसवर 6 वळी क्रायका मॅथ्यू 6:11 आमकां हांगा व्हडलें व्हडलें काले म्हणटात दाबाजीक संभ्रमाचें खाण खावंक आमकां आपोवन दिवं ना कसलें खाण खावंक आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी सादें खाण कुडीक भलायकेत दवरता हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही तुमकां कोणाक तुमकां भलायकी जाल्यार आतां कितलें जेवतात ताचें समार तें जेवा तुमकां भलायकी मेळटा ह्या दिसांनी पळय तुमी येदो पर्यंत कितलें जेवण आसल्यात ताचें समा अर्दें तुमी जेवान जेवा म्हळ्यार ब्रेकफास्ट येदोळ देव 5 पोळे खावच्या कडेन अडजत कया एक बशी गुडो शीत जेवच्या कडेन समा अर्द गुडो सांजेर 5 चपात्यो खावच्या कडेन समा तशें म्हणटा धाकतर अशी वचनाका ताजे पयलीं सांगलां 3 चपात्यो ब्रेकफास्टाक 2 चपात्यो सांजेर केल्यार तुका बरी भलायकी म्हणटा ना वो म्हणटा जेवणाच्या पयलें गी जेवणाच्या उपरांत गी म्हूण खाव गो आज भुरग्यांक हें आड खाण दिवन दिवन भाव भयणीन आज फ्रायवरनी पयलेंच ती कितें वट दिसतात कालच तांकां रित्रे खायले आज येवनान ते तांचे भुरगे म्हाका मेळूंक आयले अशें पळयलें हांवें वयर विचारलें खंयच्या क्लासींत सवेंत खंय मागीर यो म्हणटात आमी चिंतलें तें कांय परत शिकोवन जावन तो कामाक येता कोण ना म्हणून कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी न्हू आनी एकलो भाव म्हाका काल मेळ्ळो ताजे कडेन विचारलें ती तितलें मोटें कितें जालां रे तुज्या भयणीची दूं ताका सकाळ तो सांज म्हणटा खावंकूच जाय फादर खंय ते सकाळ तो सांज म्हणटा रे अशें इतलें मोटें आसा ताका सांबाळूंक जायना भाव भयणी न्हू कित्याक म्हळ्यार अत्मी खाण केल्ल्या वेळार तुमचें शिस्त आसा हें अत्मी खाण तुमी सेवल्यार ती शिस्त आपापच तुमकां शिकयता गरजेचें मात्र कितलें आसा तितलेंच खावच्यान जावं दी न्हेसच्यान जावं दी या घरांत कितें जाय तें हाडच्यान जावं दी आज तुमी हांगा रिती गायल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कितली शिस्त आयल्या की ना सांगा तुमच्या खाणांत कितलें जाय न्ही कितें गरजेचें मात्र वय मू न्हेसना ती कितें गरजेचें मात्र वय की न्ही आतां घरा ही वस्तू खंयच्यो गरजेच्यो मात्र वय की न्ही दास्तान करूंक जाय की खंय गुडो कसलो न्हेस जाल्यार शिरूर आयिल्ल्या बरी दास्तान केल्लें पुरो खंय वता खंय वता देखून मुखार आयका इसाय कितें म्हणटा तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक देवाचें उतर सांगता हें सकट तुका म्हाका आमकां दादोशी करिना भाव भयणीन तें खाण हें म्हणटात भायलें खाण तुका आनी म्हाका आमकां दादोशी करिना त्या खाणा खातीर कित्याक तुमी इतले कश्ट काडटात 17 म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पाकवान्नां खावन तुमी दादोशी जातले वय की न्ही देवाचें उतर बऱ्यांतलें बरें खाण वय की न्ही जिवीत असो उंडो वय की न्ही म्हज्या एका कंतरांत आसा न्ही
जेवेतासो उंडो तो संसारासो उजवाडतो जेवेतासो उंडो तो संसारासो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळ्यांक सोदून हाडसो गवळीतो सोदून गेल्ल्या पातकी शेळ्यांक सोदून हाडसो तो म्हजो सर्गीचो उंडो तो म्हज्या काळजाचो गंडो तो म्हजो सर्गीचो उंडो तो म्हज्या उंडो हर्षिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव हर्षिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाड देवाचे उतर तुका म्हाका आमकां दोशी करता पूण उरलें कान तुका म्हाका आमकां दोशी हाडटा उडासदारा केदाळ आमी हांगा पळय म्हणटात सकाळीं एक घडी आमी कितें इल्लो नश्ट करना आयल्या वय मू संजे मू सकाळीं पोटांत आसा आमकां हळू हळू वय मू खंय 2 पारां कोणें स्पॉन्सर केल्या म्हणून घट्ट जेवल्या 2 पारां उपरांत जड जड मात्र न्ही मांद्री हाडून येता आमी मांत्री कोणी घालूं ना जाल्यार मांद्री घाल्ल्या बरी ताट पडटा आमी वय की न्ही ना मुखार आयका कान देऊन ऐका आणि म्हजेशी येया ऐका आणि तुम्ही जी येतेल्या पळया न्ही हे म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार तुम्ही ऐका स्वीकार करा आणि तुम्ही जी येतेल्यात देखून जेजून बेश्टे म्हणून 40 दीस तो कितें उपास करन पळय मू बुकेल्लो तानेल्लो वय की न्ही माते वचो मांजेल अवस्व 4 आनी ओळ 3 आनी 4 कितें म्हणटा 40 दीस तो बुकेल्लो तानेल्लो उपास करन थकुल्लो आनी देवसार येता ताका नाडूंक कितें म्हणटा तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो जर तूं देवा सोपूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही म्हणल्यार सर्त उंडे गरजेचे मागीर आमकां आयको मेळटलें शुभ वार्ता म्हण उंडे गरजेचे पूण ताजे वरनी चड गरजेचे कितें उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरां कुडीच्या खाणा प्रा चड गरजेचे आत्मिकान जेजू तें सांगूंक खुशी वता कुडीचें खाण गरजेचें पूण त्या खाणा प्रा चड गरजेचें आत्मिकान तें खाण खावंक तें पोशण जोडूंक देखून तो हांगा जेजून आयिल्ल्यांक पयलें जेवण दिवना आयच्या शुभ वर्तमानांत लोक हरिहरीने आयलो ओट जोमो आयलो आनी थंयसर तो लोकांचो जोमो पळोवन जेजू शिकोवन दिता मात्र न्ही ती शिकोवन आयकल्या उपरांत तांच्या कुडीच्या गरजां ती जेजू पावता आयका पाटी आयच्या शुभ वर्तमानाक जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना वोडी एक लोकां जोमो आपणा सरशी येतलो अळे हांगा जेजू कितें म्हणटा जुदेवांची पास्क परब आतां पास्क परबेचो उंडो आसा की ना बेखामेर उंडो वय की न्ही पूग घालनातलो म्हळ्यार खमीर घालनातलो उंडो वय की न्ही आमच्यो चपात्यो म्हण येत ताका पूग घालता ते आमी खंयच्यो चपात्यो म्हण येत वय की न्ही तरी ती पास परब घेवची लागीं आसले देखून लोक ताची शिकोवन आयकोंक आयला देखून आयिल्ल्या लोकांक तो खाली पोटांत पाटीन धाडूंक कुशी वरिना पास परबेचे हाचे प्रमाणे कितें म्हणटात रिती प्रमाणे ताणे लोकांक सांगाता घेवन ती परब आचारण करूंक आसा आनी ताका उंड्याची गरज आसा आनी ताका लोकांक पळोवन जेजू कितें म्हणटा इतल्या लोकांक खावच्या कुंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे पास परब लागीं आयिल्ली आसा इतल्या लोकांक खाली पोटान पाटीन धाडूंक जायना पूण आतां इतल्या लोकांक आमी पयलेंच तयारी करूं ना आमकां खावंक उंडे खंयचे हाडचे ते दळा फिलिपाक पारखुंचे खातीर ताणें अशें म्हणलें फिलिपा लागीं तो उलोवन आसा लोक शिकोवन आयकोंक आयला वय पूण आमी तांकां शिकोवन आयिल्ल्यांक शिकोवन आयकोंक आयिल्ल्यांक वसा आयल्या बरी वसा म्हणून जाता जेजू तांची पळ्यांनी कुडीची गरज कितें म्हळें कळीत आसा भाव भयणी खाली शिकोवन म्हळ्यार खाली आत्मीक पोशण म्हळ्यार जायना देखून हांवें व्हडलो सांगलें तुजी कूड तुजो प्राण तुजो आत्मो ह्यो तिनी निर्दोशी सांबाळलेले आसूं
कुडीकी खाण गरजेचें, जिवाकी तसलो परिसर गरजेचो, मातने आत्मीक पोशांनी गरजेचें. आज आमकां तिनूय देवान हांगा दिल्ल्या वरवीं हांगा जाय पुरतें आमकां आत्मीक खाणी मेळटा वय मू. कुटुंबाच्या जेवणांत आमकां आत्मीक खाणां सांगाता कुडीचें पोशांनी मेळटा वय की न्ही, वय की न्ही. मात असलो परिसर आमकां वातावरण ताणें आमकां केलां. हांगा आयिल्ल्या वेळार आमकां शांत समाधान असो एक परिसरय देवान वय की न्ही. हांगा आयिल्ल्या वेळार आमकां कितें दुशें आसात की कुडीन जावं दी, जिवान जावं दी, बनपास कोणा बघतात की हांगा बशिल्ल्या कडेन ना न्ही. येशेंत बसून बनपास आसा ते ना न्ही. ह्या कुडीन कितें उणेपण आसा, असकत काय आसा. सकाळीं ब्रेकफास्ट करून आयल्यात, दनपार आतां कुटुंबाचें जेवण आसा म्हणून तुमकां कळीत आसा वय मू. खाय नाल्यार पेज आनी कितें पल्ल्या नाल्यार चटणी आसा वय की न्ही. देव दिता. सांजेर घरा वेता म्हणसर आमकां कांय कुडीचें असकत कांय दोश्चें ना म्हणलें खंडीत वय की न्ही. पूण जेजूक तांची पळ्यांनी गी परवा आसा. देखून फिलिपाक पारकुंच्या खातीर ताणें म्हळें म्हणटा आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सकट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यारी 200 देनारांचे उंडे पावशे ना. साबार जाणांक इतकंत आमी इतल्या वर्सांनी आतां 30 वर्सांनी कितल्या रितीर मंदिरांनी आमी सोलोन वेला खंय सरी केन्नाय कांय उणें पडुल्लें ना. कितलोय लोक आसूं दी ते कशें गी म्हणलें सवाल तुमकां दोस्ता जावं पुरो. कित्याक म्हळ्यार देवाचो आशिर्वाद ताजेर आसतना. हाज्या पयलीं जायते पिट्यान सांगलां वय मू. खंयसर देवाक मान जाता महिमान जाता तर थंयसर देव तुका म्हाका आमकां कांयच उणें करिना वय मू. वय की न्ही. इतले पिटी आयल्यात कोणी हांगा जिवीन आसतना खुशेन जिवीन आसतना गेल्लीं आसात वय मू. हांगा मेळना नासतना हांगा पुरो खाली जावन कोणी पाटीं गेल्लीं आसात गी आसात गी. हांगा कितल्या पिटी खाली जावचें कळलें. उरुल्लें पोटली बांदून व्हेल्लीं आसात. उरुल्लें कितलें उरता कोणा म्हण तुगे पळोवन रावल्लीं आसात. मागीर येताना पाटी येताना न्ही संजेर घरा वचून रांदची ते एक वय बरें चिंता पूण थोडे म्हणटात घरा वचून रांदूं म्हाका आळसाय देखून हांव कितें उरल्यार व्हरता म्हणलें आसुनूच. पूण आज सांजेर रांदचो वेळ हांवें मागण्याक, रांदचो वेळ हांवें देवाचें उतर आयकूंक, रांदचो वेळ म्हाका आनी सडन सोम्याच्या पांयां मरी बरी बसोवन ताका आयकूंक. हें एक भाग म्हणून चिंतून तुमी येयल्यार आशिर्वाद न्ही. आळसाय कोणें रांदचें न्ही. ह्या गोवा कोणें रांदून वाडचें म्हणून मेळिल्ली पोटली येयल्यार जाता. कित्याक तुजो मनोभाव कितें जेजू जाणा. तुजें चिंताप कितें ताका बरें. जो समाजाला वचो 2 वड 25 तुज्या मनांत ह्या तुज्या काळजांत कितें पुराय तूं चिंतून आसा घडोवन आसा तें सकट ताका कळीत आसा खंय. ऐका जॉन चॅप्टर 2 वर्स 25. मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाण आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशान ताका रुजवात गरज ना. सगळें जेजू सांगतात. हांवें तुमकां उक्त्यान सांगता थोड्यांक कितलें तोपलें ना हांव पुरो. ओय गिनींग ओय असलो मनोभाव दवर आमी व्हरता म्हणून. पण हांगा जेजू पयलेंच कळीत आसा खंयच्या मनोभावान तूं तें करताय म्हणून. देखून हांगा फिलिपा पारकुंच्या खातीर जेजू म्हणालो इतल्या लोकांक खावच्या गुंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सकट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यारी 200 देनारांचे उंडे पावशे ना. तो संवसारी रितीन चिंता पळयानी गी. फिलिपाक कंत इतलो लोक आसा 200 देनारां तरी आमी दिवन उंडे हाडीचे इतल्या लोकांक वाडीचे जाल्यार. पूण ताका जेजूच्या शिकोवणेचो फळ ताका मेळोना पळयानी गे. लोकांक मेळ्ळ्यार हेका मेळोना. देवाच्या उतार ताणें आयकलां जेजूच्या ताका भावार्थ बरोवचो पातीन विश्वास आनी उपजोवंक ना. ताजी चिंताप संवसारी चिंताप. इतल्यान देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमकां आनीक तुमच्या हर एका गरजा वेळार, कश्टा वेळार, पिडे शिडे वेळार, खंती बेजारा वेळार, सोलवणे वेळार, एकसूरपणा वेळार तुमकां संवसारी रितीन कितें चिंताप येता जाल्यार आमी फिलिपा बरी. इतल्यान देवाचें उतर आयकल्या उपरांत बदला का तुमी उडास करीचे. कोणाचो आमच्या बाबा जॉर्जीची साक्स म्हाका बॉल दितेला सवें म्हाका बॉल दितेला सवें मात्र म्हजो जेजू ताच्या ग्रेस्कायंत सर म्हज्या गरजांत. फिलिपिकारां पडल्या पत्रां वसवर 4:19 कितें म्हणटा तें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेज इतलें उतार आयकल्या उपरांत तक्षण उतार तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेज कितें तें जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसलेले धराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. पळय देखून हांवें बेश्टें करून विचार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजांत तुका तो पावतलो. विचार तुका कितें जाय देव दितलो
सगळं तुझ्या गरजां तुका तो पावतलो आपयता का राखोन आसा तुका तो आपयता का राखोन आसा तुका देखून जेजून म्हळ्यार मागा ताचे लागीं न्ही भिकाऱ्या लागीं आमी कोणा कडेन ना ताचे कडेनच मागता भाव भयणीन कोण दिवंक शकता ताचे कडेन मागना देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ही पळय अजापां विचमित आसरी अद्भुतां तुज्या दोळ्या मुखार येताना तुजो भावार्थ वाडस पूण हांगा फिलिपाक तें तो भावार्थ दिसना तो चिंता इतल्या लोकांक उंडे दिवचे जाल्यार 200 देनारांचे उंडे जायचे पूण थंयच सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे आसा तो कितें म्हणटा हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जोवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात व्हडा लागीं न्ही भुरग्यां लागीं भुरगीं तांचे कडेन आसलें दितात की सांगा उडोवलो सांगू न्हय पंपाळ्यार उबो रावल्लो उडास न्हय हांव हाला ना हांव वचना भुरगीं दिता ते जाल्यार आनी एकान घेतात वय मू हांगा भुरग्यां लागीं आसात काल 5 उंडे आनी 2 मासल्यो पूण इतल्या लोकांक हें खंय जेजू निसारले ते उंडे हांगा आसात गे कोणा कडेन निसारले भोवशा आनी आंध्रेन सांगलें हे 5 उंडे आनी 2 मासल्यो भुरग्या कडच्यो खाणगे जेजूक आनी शिसांक पुरो म्हणून चिंतलें कोण हांगा लोकांक पोले निकल पोले इल्लाग पोले हे म्हणून निंगी पूण जेजून त्या भुरग्या लागीं ते उंडे सारूंक नात मासले सारूंक नात बदलाक तो कितें करता म्हणून ओडोल आयकलें मग फिलिपाक पारकुंच्या खातीर न्ही कित्याक करता न्ही फिलिपाक विचारलें आपूण कितें करतलो आसलो आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो हांगा आसा म्हणटाना ताणें वचून भुरग्याच्या हाडा खाणगे म्हणून ताणें इतलें सांगलें कितें सांगलें लोकांक बसया दादले मनीस सुमार 5000 आसले पळय दादलेत 5000 केदार मागण्याक येवचे दादले देवाचें उतर आयकोंक येवचे दादले उणे वय मू सडात येवचे कोणे स्त्रियांनी वय मू आनी स्त्रियां येतात तांच्या भुरग्यांक घेवन येतात 5000 दादले आसात म्हणटाना आनी कितल्यो स्त्रियो आनी भुरगीं आसात जे दादलेच म्हणून कशें वत्तू दिवन सांगलां पळय तेच 5000 आसले तर कितल्यो स्त्रियो कितलीं भुरगीं आनी तांकां चकडांकी बसूंक ते मैदानार तणी आसले बस काय तयार आसा बुकेल्ले तयार आसात वय मू आतां तितल्या जाणां वाडीचे जाल्यार देवा लागीं खाणी तितलेंच तयार आसा कोणा लागीं ताचे कडेन कितें उणें आसा सांगा सर्गा संवसार असो धनी तो रचणार तो ताचे कडेन कांय उणें आसा आमी थोडे पुटी हें चिंतिना ताका सकट साध्य म्हणून देवाचें उतार सांगता आनी संवसारांत कितलो करोडाचो बिलियन गटले लोक आसा वय मू तांकां जाय पुरतें खाण आसो न्ही स्टोरेजांत स्टोर रुमांनी आनी खंय खंय व्हडले कितें म्हणटात ते व्हडले आसात न्ही गोडाउन्स म्हणटात तांतूय रास केलें कितलें आसा वय मू कितली मासली आमी दर्यांतली धरता काडटा वय मू बिल्ल्या गांठल्यान कितें म्हणटा टाण्णा वय मू उणी जाल्या थोडे फावटी हांव चिंतच्यो कितल्यो कोंबयो मारतात दिसा कितले बकरे मारतात कितले पाडे रेडे मारतात कितले दुकोर मारतात जाल्यार खाली जाता ते कित्याक खाली जायनात चिंतून पळया भाव भयणीनो इतलो लोक आसो न्ही आनी थंय सदांवत न्हू जावं हांगा मागण्यांत आसले आमकां तितले खाणाचें पडोंक ना पूण संवसारी लोकांक कितें जाय दीस आनी रात खावंकूच जाय वय मू जाल्यार खावून खाणी उणें पडलां हांगी तितलें देवान रचलां तरी ते सकड रचलेल्या देवाक एक ल्हानशें अजाप करूंक व्हडलें गे कोण जाणा जेजू जाणा कित्याक तो आपल्या बापाक वळखता देखून ताणें तें शिकयलें तें मागणें कितें शिकयलां कोणा लागीं मागाचे बापा लागीं मागा न्ही मनशा लागीं आमी भीक मागता एक दिसा हांवें सांगलें न्ही तुमकां बस स्टँडार सकड लोक बसाक राखोन आसा सकड लोक राखोन आसता आनी एकलोय तरणाटो तोय राखोन आसा तो कितें म्हणालो हळे म्हजे कडेन बसाक टिकेटीक पयशे ना म्हणून एक रुपया दी म्हणून सकडा अशें 1 रुपयानी सकडांनी काण दिले सुमार 1 रुपया सकडांचे काण गेल्या उपरांत 4,000चे काण गेलो रिक्षार बसलो आनी रिक्षार गेलो भिकारी गे तो आतां तुमकां आयडिया दिली म्हूण चिंती नाकात
ह्या मनशाक तितली कितले जाणवय आसा जाल्यार भाव भयणी न्हू तुका आनी म्हाका खऱ्या आनी जा देवा वळखल्यान कितले आमकां देवातान मेळटा म्हणलें समजूनी आसायची. आमचो देव तुका आनी म्हाका आमकां उणय करचो ना न्ही. सिराकाच्या बुकांत 10:35 वळ णव कितें म्हणटा तूं देवाक दिता ना देव तुका 7 वांटे आनी फाटीं दिता खंय ऐका तितलें आसा ताजेर तुका दिवंक. सिराक चॅप्टर 35:9 जशें महोन्नतान तुका जशें महोन्नतान तुका दिला तशें तुय ताका दी तुजे तांके प्रमाणे उदार जा कित्याक सर्वेस्पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ तांके प्रमाणे उदार जा. हांगा ह्या ल्हान भुरग्यान ताजे कडेन आसले 5 उंडे दिले मात दोनी मासल्यो दिल्यो. आपणाक एक उंडो एक मासली 2 उरले दिवना भाव भयणी. ह्या लुकाच्या वांजेलांत 21:1-4 ऐका. लूक चॅप्टर 21:1-4 त्या विधवीची खाणीक त्या विधवीन असलें सकट दिलें म्हणटा जेजू. ऐका लूक 21:1-4. देवाळाच्या धर्मपेटेंत दान देणी घालतेल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उपान जेजू पळोवन आसलो. एक दुर्बळ्या विधवीन तांब्याचे 2 पयसे धर्मपेटेंत घालताना ताणें देखले. 2 खाली तांब्याचे 2 पयशे धर्मपेटेंत घालताना जेजून पळयले. तवळ तो म्हणालो खरेंच हांव तुमकां सांगता हे दुर्बळे विधवीन हेरा सकटा प्रास 6 दान घाले दिल्ले खाली 2 पयशे भाव भयणीनो. हेरा प्रास 6 तिणें दिले म्हणटा जेजू. कित्याक हेरा सकटांनी आपले ग्रेस्त कायेन बरोवन उरलेल्यांतले घाले. ओय ग्रेस्त कायेंत आपणा जाय तितलो खर्चून उरलेल्यांतले घाले पूण हिणे आपले दुर्बळ कायेचे म्हणजे आपले तान बुकेचेंच दिले. पुराय दिले नेंगे. कितले दिताय म्हणलें गरजेचें न्ही. खंयच्या मनोभावांतून दिताय. आतां बीक दिता न्ही खाली ताका धाडच्या खातीर दिताय न्ही. कितल्या वर्त्या मोगांतून ताका दिताय. तो बुकेला हांवें जेवण आल्यार व्हडणी हांव सकाळीं जेवला दन पर्यंत जेवला. एक दीस हांव जेवण आल्यार म्हाका कांय उणें जायना त्या बुकेल्ल्याक तूं संपूर्ण तरान दिताय. तें देव पळयता. तुजें दान धर्म देखून हो भुरगो आसा तो 5 उंडे दिता 2 मासल्यो दिता आनी थंय 5,000 लोक बसून आसा. ते 5 उंडे काडून जेजून कितें केलें पयले आसल्याक जेजून उंडे घेतले आनी आनी देवाक अर्गां दिवन आसलेल्याक देवाक अर्गां दी भाव नातलेल्याक पुरपू नाका. आमी सभापुटी म्हाका ताका आसा म्हाका आमी पुरपुरता. आयच्या दिसा आमकां ताणें सभी तरान राखलां अर्गां दी. आमचो दिसपडतो कितें आसता आमकां दिला रावंक पिडा दिला. कितलीं जाणां ह्या पावसांत तांची घरां वळोवन गेल्यांत. कितल्या जाणांक तांचो दिसपडतो कितें आसना. कितल्या जाणांक तांकां न्हेसोंक ना ते नसल्ल्यान ते काणयोन ते आज आसात. कित्याक सगळें वळोवन गेलां आवरांत. सभापटी आमी नातलेल्याक आमी पुरपुरता पूण आसलेल्याक देवान दिल्ल्या देण्या खातीर खाली आमच्या मतींत येयल्या पुरो. सोम्यो कितल्या लोकांक खावंक ना न्ही पूण तुवें म्हाका उणें करूं ना. कितल्या जाणांक न्हेसोंक ना पूण तुवें म्हाका उणें करूं ना. कितल्या जाणांक रावंक पिडार ना पूण तुवें म्हाका कांय उणें करूं ना. कितल्या जाणांक आज पिडा दोसता पूण तुवें म्हाका भलायकेन दवरलें. कितलीं जाणां आकांतांत आसात बेंबिरांत घेवन आसात पूण तुवें म्हाका धैर्यादी केलें. आज कितलें खारान आसात तुका आनी म्हाका आमकां जेजू अर्गां दिवं. आनी आमी अशें केल्यार मात्र आमी त्याच भलायकेन दवरता. नाजाल्यार कार्य जालें वयस मेलो म्हणून आमी जियेल्यार खंयच्या काळार कसले पिडा दोसता म्हूण सांगूंक जायना. सकाळीं आशेटाच्या मम्मीन म्हाका फोन केलो. बरो आसलो फादर काल ताप आयलो म्हणून एडमीट जालो. एडमीट जावन मागीर तपासणी करतना डेंगी म्हूण जालें. डेंगी आयल्या वरें पुरो प्लेटलेट्स काल 24,000 देंवले. 2 किडन्यो गेल्यो. आतां ICUंत आसा. खंयच्या घडये कितें जाता म्हणून सांगूंक जायना भाव भयण. पूण ताच्या पयलेंच आमी आसलेल्याक आमी देवाक अर्गां दिता जाल्यार जेजून हांगा ते उंडे काडून गेले त्यो मासल्यो काडून गेल्यो आनी देवाक अर्गां दिले आनी म्हळें बसलेल्यांक वांटले आनी वांटले. पेद्रून आनी जोन कितें म्हळें Acts chapter 3:5 तावन गे ऐका. आपोस्ताच्या कृत्यांत 3 आनी वळ 5 तेदुआ पेद्रून ताका म्हळें रुपये आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा ते हांव तुका दिता. तितलेंच
जायते फुडें सांगलां रीण काणयोन हाडली नाकात. जें कितें तुजे कडेन आसा तुजे सर गरजान पावन कितें तुका देवान आनीकी सडीत मापान दिलां तें दुबळ्या धाकट्यांक दिवंक गरजेवंतांक दिवंक देवाच्या ह्या बऱ्या कामाक दिवंक फाटीं सर नाकात बाबा. देवूण करिना 7 वांट्यांनी तुमकां फाटीं दिता. दशमांश विशयान म्हजो देवाचें देवाक दिया चक्रवर्तीची चक्रवर्तीक दिया म्हणलें ती शिकोन आसा. परत परत ऐका तुका कांयच उणें जायना. तितलो वेळ दिल्लो तुका वेळ उणो जायना दुसऱ्या कामाक. हांगा शुक्र शेनवार दोनी दीस सकाळ तो सांज पयर आमी सोम्याच्या कामांत आसा. म्हजी उरलीं खंयचीय कामां करूंक म्हाका वेळ उणो ना. हर एक काम करूंक वेळ आसा. तुकाय तितलोच वेळ म्हाकाय तितलो वेळ वय मू. पूण दोनी दीस सकाळ तो सांज हांगा मागण्यांत करचेल्या उपरांत या 5 दीस वस्ते रेतीरांत आसल्यार हर एक काम करूंक खंयचीं कामां पाटीं पडनात उरानात. देखून सारकें समजून घेया. कितें म्हटलें तुवें? रुपये आनी भांगार रुपये आनी भांगार म्हजे लागीं ना. पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. देखून तो रीण काण दिनाकात सोर्न दिनाकात. तुजे कडेन वेळ आसा दिया. आतां कालच खबर मेळ्ळी म्हळ्यार कालच्या शिकोवणेन सांगलें पोरच्या हय पोर आजी अश्विताची आजी तिका उस्वास काडूंक कस जातलें या तिका उलोवंक जायनातलें. हांगा सकाळच्या मागण्या वेळार हांवें जस्ट एक सांगून सोडलें. आमच्या सांजे भितर गेलो भाव तिका पळोवंक गेलो घरा पावलो. वेळ आसलो इल्लो वेळ मेळ्ळो ताका. पळया न्ही सगळो दीस हांगा रितीरांत आसा जाल्यार सांजे रे वेळ घेवन जेजूच्या मोगान मायक मेळोंक गेलो. पळया न्ही बाबा हें कर न्ही. आनी ताज्या वळोर शिकोवण्यान ताणें सांगना ताका उबें रावंक ताका सारकें जायना ताका दूख आसा हें आसा म्हणून. आतां ताका वयर दवरचें म्हणून हांवें सांगचें कितें तुजे कडेन आसा इल्लो वेळ आसा जेजूक दी ह्या गरजेवंतांक दी. तुजे कडेन कितें आसा सडीत आसा नातल्यांक दी आनी देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. खंडीत घालता. पण आशिर्वाद पडलो की ना 5 उंड्यांचेर आनी 2 माश्ट्यांचेर कसलो आशिर्वाद पडलो मुखार ऐका. तेच परी मासल्यो वांटून दिल्यो ते सकट ददोशी जेवले खंय घरचे खातीर घरा पावता सर खंय वाटेर बुकेन मरचें नाका म्हणून न्ही ददोशी जेवले खंय. 5 उंडे आसले पळया न्ही तितले 5000 दादले मात्र न्ही कितल्यो आसल्यो 2 आसल्यो. हाजो गूण अर्थ हांवें तुमकां हाजे पयलें सांगलां. आतां आत्मीक खाना विशयांत आमचे कडेन इल्लें आसलें जाल्यार आमी हेरांक दिताना तांकां मेळिल्ल्यान ती कितली संतोश पावतात भावा भयणीन. एक तुजें एक उतार पुरो धैर्य दिवचें एक उतार बुजोवन दिवचें एक उतार. कितलीं जाणां निराश जाल्यांत तांकां हांवें सांगलें भाव विक्रमान कितें सांगलें जिवन तुजें सवय आसा भिये नाका पुरो एकच उतार. एवढोली बाबा शिकोवण्यान सांगलें न्ही गे देवान जें जोडिलां मनशांनी मरचें न्ही म्हणून एक उतार दिलें तेंच मोतीन गुवलें. या तो पथकांत पडलाय त्या प्रद्वारांत सांपडलेल्या स्त्रीक जेजून दिलें उतार. कोणी तुजे गुन्यांवकार मांडून हांगे स्त्री बाय म्हणटा ना दोन या म्हणाल तरी हांव तुजे गुन्यांव मांडिना वस आनी मुखार एकच उतार. हांगाचे बरें तुका 1.5 वर शिकोवन दिना शिकोवन दिवची गरज ना. हांव केदां पयलें नर्सांक रेती दिताना हांवें केदां सांगचें आसलें तुका देवाचें उतार दिवंक जायना जाल्यार व्हडनी तुजी काल एक जंटल टच तुवें काल एक पिडेस्त असो हात धरन काल एक दाळाची मोगाची दिश्ट पिडेस्त घाल्यार पुरो पिडेस्त कितलो धैर्यादी जाता जाणांगी. देखून नर्सिंगाक सगळ्यांनी वेचें सारकें न्ही. नर्सिंगाक कोणा तें ती आसा मोवळें आसा दाळें आसा काल एक पिडेस्त असो हात धरन रावल्यार पुरो ताका धैर्य मेळटा ताका बुजोन मेळटा. इवन आयसीयूंत असले कित्याक थंय आसूंक खुशी वरनात तांकां कोणूय लागीं नात. कित्याक घरा आसलेत पिडेस्त आसल्यार ताजे काटे भोंवतणी आसलो वो आसा तो आसा सकड आसात म्हणून हात धरन आसात. या आनी हात धरन आसा एक तकले हात दवरून आसा या आरोन धरून आसा कितली एक बुजोवन मेळटा. धर्मार्थ वय मू धर्मार्थ वय की न्ही मोला काडूंक गाय पुराय पूण आमच्या समजोन्याक येना हें जाय तर भाव भयणीनो आत्मीक पोशण आत्मीक ग्रेस काय आमी आपणायचें. सक्कट दादोशी जाले मात्र न्ही दादोशी जाल्ल्या उपरांत हेरांक दिवंक कांय उणें जावंक ना. पळय ऐका तांचे पोटभर जेवण जाता पोट भरून जेवल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा. उरल्यात काय आनी की इतलो लोक आसा न्ही उरल्यात. देखून जब भगवान देता चप्पर पाडके देता म्हणल्यार अर्थ वो जेन्ना देव दिता
थोडे फुटे तुम्ही व्हिडिओ पळयला लागी दर्या थोडी रापशंत लार हाण मासली दर्या थोडे घालता वयमू लोक हारी हारीने रास पडोन विणता वयमू सोकड्यान जाय तितले विसरून गेल्ल्या उपरांत मागीर कितली दर्या थडीर आनीक उरता वय की न्ही तशें हांगा 5 मुंडे आनी 2 मासल्यो सक्कड दादोशी जेवल्या उपरांत उरलेले कुडकेतांनी दालींनी भरले आनी कितली दाली आनी 12 दाली भरली. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां 12 दाली म्हळ्यार कितें ही 12 दाली 12 शिसांच्या हातान दिवंक आनी दाली जावं पुरो थंय जावन आसा उंडे कुडके आनी मासले कुडके पूण हांगासर 12 दाली कितें घेवन वचाचें तुवें आनी हांवें 12 जाणांनी देवाचें उतर आनी ह्यो 5 मासल्यो हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलें हें पवित्र पुस्तकांतले पयले सुरविले 5 बूक जुदेवांचे तोरा म्हणटात ताका ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत सुरविले 5 बूक मात्र हें धर्मशास्त्र उरले परत ताजो विवर उत्पत्ती ग्रंथ निर्गमन लेवी गणन आनी द्वितीय उपदेश हे 5 मात्र जुदेवाचो धर्मग्रंथ ताजे उपरांत कितें आसा पळय ते सक्कड ह्या 5 धर्मग्रंथा विशयांत विवर ह्या चारित्र जाल्ली गणितां आनी 2 मासल्यो कितें आमकां सुचन पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो देखून तुवें आनी हांवें आत्मीक रितीन दादोशी जाय जाल्यार ह्या 5 मासल्यांचोय विवर तुका आनी म्हाका आमकां गुणायन मेळाचें मात्र ह्या 2 मासल्यांचोय कितें म्हणटात विवर आमकां मेळाचें ताजो म्हळ्यार पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत कोणा तें संपूर्ण जाला तरी तुजें आत्मीक पोशण केन्ना तें संपूर्ण जाता ह्या धर्मशास्त्रा मुखांतर पोरण्या नव्या सोल्ल्या मुखार संपूर्ण तरान तूं जाणा जाताय जेजून म्हणलें तें उतार जुआंवचो वांजेल आवस्वर 6 वळ 35 कितें म्हणटा एका जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 ह्या दोनी ह्या नवो सल्लो पोरनो सल्लो ह्या 5 हे ग्रंथ आनी हे 2 सल्लो म्हळ्यार नवो आनी पोरनो हे सांगाता म्हणून कितें जाता जेजून तांकां सांगलें जेजून ताका म्हणलें हांवूच तो जिविताचो उंडो आनी त्या वेळार तुका जाता खरी वळख जिविताच्या उंड्याची जेजू जाता तुजो म्हजो आमचो जिविताचो उंडो आनी जेजू जाता तुजें आत्मीक पोशण तूं जेजू जाता तुजें जिवीत हांव आयलां तुमकां कितें दिवंक जिवीत दिवंक बरोवन आनी कशें दिता तें जिवीत ह्या 5 ग्रंथाचो सगळो विवर पोरण्या सल्ल्यांत आनी ह्या 2 मासल्यां बरी पोरनो आनी नवो सल्लो संपूर्ण तरान तुका समजताना भाव भयणीनो आत्मीक पोशण तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान मेळटा देखून तो 12 दाल्यांनी तांणी भरलें 12 शिसांक तांणी दिलें कित्याक सगळ्या संवसाराक तांणी हें आत्मीक खाण वांटी जाय म्हणून तें आत्मीक खाण कितें जावन आसा वडोल आमी आयकलें पोश कितें वडोल आयकलें जो आसा म्हणजे 6 आनी वळ 63 जिवीत दिता जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक आसा हांव उलयलां ती उतरां उतरां तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरां तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका कशें पळय आमकां हें आत्मीक पोशण लाभता सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आनी कशें आमकां हें पोशण मेळटा संपूर्ण तरान कोणा तें जेजू तें पूण त्या देखून जेजू कितें म्हणटा त्याच वस्वरांत जो म्हणजे 6 वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 पर्यंत आयका देखून या नासवच्या काना खातीर आशा नाका म्हणटा कित्याक जेजू पळयता लोक परत ताच्या फाटल्यान येतलो कित्याक तुमी म्हज्या फाटल्यान येतात म्हण जेजू सांगता आयका जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणा देखल्यो देखून न्ही तुमी अजापां बिजमितां खुणा देखलीं देखून न्ही बगार ददोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून पळय ददोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले आनी मासली केली देखून नास जाता तसो जेजू आतां परत्यान सांगता नास जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावुरचे न्ही बगार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर नास जातल्या खाणा खातीर वावूर नाका आतां सगळो मनीस संवसारान नास जावच्या खाणा खातीर वावुरता कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पंगडचें वाचती वळ मॅथ्यू 6 वर्स 25 आज तीच चिंता जायत्यांक सकाळीं कितें खावचें दनपारां कितें खावचें सांजेर कितें खावचें कितें न्हेसचें आज कितें न्हेसचें फाल्यां कितें न्हेसचें
देखून हांव तुमकां तुमकां सांगता सांगता तुमच्या जिवाक तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें कितें न्हेसचें म्हणून पांगोरचें म्हणून लेकावर तो हुस्को तुमकां आतां नाका. पांगोर नाका म्हणून ना जेजून काय नाका म्हणून ना नेसा नाकात म्हणून ना लेका व्हरतो हुस्को नाका. हांवें सांगलें कितें गरजेचें तें मात्र मर्जेचें न्ही गरजेचें मय लेका व्हरतो हुस्को नाका. आतां फाटी जॉन 6:27-28 नास जाता तसल्या खाणा ना सतत असल्या खाणा खातीर वावूर नाकात बगर वावुरा तुमी वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर तसलें खाण कोण दिता हें खाण मनशा पूत तुमकां दितलो. हें खाण कोण दिता हें खाण मनशा पळय तुमकां दितलो. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन तुज्या मापान तें तुमकां दिवंक तें जिवीत कितें जावन आसा ताजें उथार जावन आसा. आतां फाटी 12 जालीं बरलीं जेजून केल्लें हें असर्य पळोवन लोक म्हणालो संवसार येवचो आसा तो प्रावादी होस्स जायजे हातूंत दुबाव ना. पळय असर्य मारी पातात हें असर्य असाध्य जाल्लें असर्य वय की न्ही हें साध्य जाल्लें असर्य गी कोणाक साध्य गी अशें अजाप करूं त्या धाड तांकां जेजूची वळख जाली. आतां जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत जेजूच्या तांचो भावार्थ बरो पातीन विश्वास दवरल्या उपरांत तांणी आशे जाय ताणें जे बुके जाय खंयच्या खाणाक आतां जेजूक जायका जोस म्हणजे 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 ह्या संवसारी काणांत जेवनी खावनी दादोशी जावनी तुमी आनी कितें ताणेल्यात बुकेल्यात तर जेजू उलो दिता कोणी ताणेला तर ऐका जॉन 7:37-38 परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजाच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान आतां म्हणालो परबेच्या दिसा म्हळ्यार तुमकां समजायचें कित्याक हांव खाणा विरोध न्ही पूण परबेच्या दिसा कोणाक खावंक उणें आसा की सांगा फेस्ता दिसा परबेच्या दिसा बर्थडे दिसा जुबले दिसा कोणाक खावंक जेवंक उणें आसा. हांवें सांगलें न्ही परत्या त्या तूं अंबानीच्या वेडिकान 25,000 वरायटी की कोणाक कांय उणें पडलें गी पूण त्या संदर्भात जेजू कितें म्हणटा हें खावन जेवण गमात मान तुमी आसतना जेजू कितें म्हणटा कोणी ताणेला जाल्यार कोणी ह्या परिस्थितींत आसो न्ही तुमी ताणेला कसली ताण ती कुडीची ताण न्ही मोगाची ताण शांतीची ताण दायळ्याची वडलो सांगलें सोसणिकायची मोगा मायपासाची ताण खाणा वरवीं आमकां हें सकट मेळना भाव मनीन काल एक जेवण केल्ल्या वरवीं जावं पुरो एक मोगासो गुर्त वय एक जेवण मोगासो गुर्त पूण जेवण जाल्ल्या उपरांत मागीर जायते कुडी काडटात हें सोमाना तें सोमाना हें मीठ पडना हें सारकें जावना हो मसालो सारको ना तो मसालो सारको ना वय मू जेवण खावन पडट मागीर कुडी काडू देंग काडचे कशें काडटात म्हण ताजे वयर कुडी काडच्यो न्ही कोणी दादोशी जायना तितलें जेवल्या उपरांत तेच ना जेजू म्हणटा कितें म्हणटा कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेव. जेजू ताचे सरशें आपयता कसली ताण आत्मीक ताण बागोवच्या खातीर आत्मीक बूक तुजी थांबोवच्या खातीर बुक मोजी तांबोय तान मोजी बागय बुक मोजी तांबोय तान मोजी बागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ काजरी एक मेरुवां शेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव येता जशें नितळ उदका जरी एक रुवात येतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या. हाज्या पयलीं तुमकां हांवें एक सांगिल्लें घडीत एकलो काम सोदून येता कोणी ताका काम दिनात कित्याक म्हळ्यार ताका उलोवंक जायना ताका गाग आसा गाग म्हळ्यार स्टॅमरींग म्हणटा आमी गाग आसा मयजेक आसल्या बरी ताका कोणी काम दिनात निमाणे तो एका बायबल सोसायटीक वता आनी थंय काम विचारता बायबल सोसायटी वचून काम विचारतना तुमचो मॅनेजर म्हणटा हांगा आसचें कितें काम सायबा हांगा कितें पयस पुस्तक वांटचें काम म्हळ्यार वचून सेल करचें काम तें तुजे वरी जावचें ना म्हणून ना हांव करता म्हाका एक अवकाश दी म्हणटात करताय गे तरी पळया तुका परिक्षा करता आतां तुका एक 5 बायबल दिता सकाळीं व्हर पळया सांजे भितर तूं तें कितें विकून येताय गे पळया आयल्यार तुका मागीर काम दिया म्हणून जायत म्हणून हो 5 बायबल काडून घेता आनी वेता घरा वचून हर एका घरा वचून दार तापडटा आनी थंय वचून थंय सरता तुका शांती जाय तुका
तुका तुका संतोष जाय म्हणून अशें गाग गाग म्हळ्यार कळटा न्ही तुका तांकां शांती जाय म्हणटा जाय संतोष जाय की जाय तर तूं आसा म्हणटा आनी तूं आसा म्हणटा ना आनी तुका वाचून सांगायचें की तुमी वाचतात गे म्हणटा ना तुवें वाचून सांगतना सांज जाता सायबा आमी तूं वाचता म्हणून हर एकलो कितें गायन येता भावा म्हण आमी आसता गाग आसल्या मयचेक देवान मिसलेंगी नाका मिसलेंगी ना पळय मू सगळ्या इस्रायल परचेक इजिप्तांत सोडोवंक मयचेक मिसलेंगी ना तुजें उणेपण ताका कांय उणेपण म्हण दिसना बाबा तुजी कितें म्हणटा दिसप सांगलां गॉड डजंट वॉन्ट युअर एबिलिटी वॉन्ट्स युअर अवेलेबिलिटी तूं कितलें शिकलाय तूं कितलो बुद्वंत कितलो तूं ग्रेस्त कितलो तूं बलिश्ट तें नाका देवाक तुजी खुशी तूं तयार आसाय गी म्हणून ह्या मॅनेजराक ताका अजाप जालें कशें सायब तुवें सकाळीं गेलो सांजे भितर 5 दनपारा भितर 5 शिकून आयलो फाटीं कशें साद सायब हांवें देवा लागीं मागलें देवान म्हाका बुद्वंतकाय दिली म्हणालो कसली बुद्वंतकाय ताणें सांगलें अशें घरा वचून धारता पडलें आनी ताका अशें दिसारलें आरती जाय जाय तुका तशें विचारता आनी तूं आसा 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 वाचून सांगायचें गे म्हणटा या तुमी तूं वाचतात गे म्हणटा देवान ताका बुद्वंतकाय दिली गे तुजें मन पारकिता देव बांदप्यांनी नाका म्हणलो पातोर जाला मल्या पातोर वय मू इतल्या जाणांक हजारांच्या हजार लोकांक त्या भुरग्या कडेन आसले काल 5 उंडे आनी 2 मासल्यो पळोवन सोम्याच्या हातान पडटाना देखून तुजें ल्हानशें मन पुरो तुजें ल्हानशें मन पुरो व्हडला जाप करूंक आयच्या पयल्या वचपांत आमी तेंच पळयता आयका आयच्या पयल्या वचपांत बाल शालिशा तावन एक कोण एकलो मनीस येता एलिशा सरशी रायांचें दुसरें पुस्तक आनी वचो 4 आनी ओळ 40 आनी 2 तावन एक पावटी बाल शालिशातावन कोण एकलो मनीस आयलो आनी ताणें देवाच्या मनशाक प्रथम फळांचो उंडो जोवाच्यो 20 बकऱ्यो आनी गोवांच्यो 9 कणश्यो दिवंक हाडल्यो देवाच्या मनशाक म्हणून ताणें हाडिल्ल्यो ह्या मनशान पूण देवाच्या मनशा थंय जायतो लोक आसा तर देवाच्या मनशान कितें म्हळें एलिशान आपल्या सेवकाक आज्ञा दिली पळयान गे एलिशान देवाच्या प्रवाद्यान देवाची खरी वळख आसल्या ताच्या पळयान गे ते एलिशान कितें केलें आपल्या सेवकाक दिलें आनी म्हळें हे लोकांक खावंक दी लोकांक दी म्हणाले हाडलां काल कितल्यो बकऱ्यो कोणाक म्हण हाडल्यो कोणाक म्हण हाडल्यो त्या मनशान एलिशाक म्हणून हाडल्यो देवाचो वांटो म्हणटा देवाचे उतार भाताच्यो कणश्यो जावं दी गोवाच्यो कणश्यो जावं दी या त्यो बकऱ्यो गोवाच्यो बकऱ्यो जावं दी ताका म्हण हाडल्यो पूण एलिशान कितें म्हळें आपल्या सेवकाक लोकांक वांटून दी पूण सेवक कितें म्हणालो ताच्या सेवकान जाप दिली 100 मनशांक हांव हे कशें वांटून दिवं एकल्याक म्हणून हाडलां सायबा तुका हे 100 मनशांक हांवें कशें वांटचें हाज्या पयलीं सांगलां गे ना एकल्याचें 10 जाणांनी एकल्याचें 10 जाणांनी जिवेत 10 जाणांचें एकल्याक अर्थ वो तुजें मन 100 जाणांक एकय म्हणून पूण एलिशा कितें म्हणालो तूं ते लोकांक खावंक दी तूं दी कित्याक अशें सांगता सर्वेस्पर पळया न्ही सर्वेस्पर सांगता हें जेजून केलें अजापाक एलिशा गुत्तू ना एलिशाच्या काळार सर्वेस्परान केल्ली उरली अजापा एलिशाक अरण्यांत मन्ना अरण्यांत तुवें मन्ना का वयले कडपात न्हू तुवें एलिशाक खबर आसा की ना तांबडो दर्यो 2 कर अर्धां कर ना लोकांक शिना आडयलें एलिशाक खबर आसा की ना हर एक थंय इजिप्तांत आयिल्ल्या करगा वेळार मैजे मारिपात केल्ली सर अजापां एलिशाक खबर आसा की ना ते सरस्पर कितें करूं शकता म्हळ्यार एलिशाक खबर आसा की ना तुवें एलिशा आपल्या सेवकाक सांगता तूं जस्ट सांगलें कर सरस्परान सांगलां कितें सांगलां ती खातली आनी सडीत उरतले ताज्या पयलें रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 7 आनी ओळ 10 तावन 16 दावी वळी जावन आयका एलिया प्रवाद्याक न्ही जरापाताच्या विधो स्त्रिये तशें तो येता पयलें तो उदक विसारता उदक हाडूंक येता ना म्हाका एक
बकरी करून हाड म्हणटा ती कितें म्हणटा इल्लेशें पीठ आसा इल्लेशें तेल आसा तें म्हाका आनी म्हज्या पुताक एक पटी पुरो मागीर तें आमी खाता आनी पियेता आनी मरता म्हणटा पूण एलिया कितें म्हणटा तिका मुखार ऐका वचून काड रायाचें पयलें पुस्तका वचवा 17:10-16 फर्स्ट किंग चॅप्टर 17 वर्स 10 to 16 तो भायर सरलो आनी जारेफाताक गेलो तो शहराच्या दारवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जमो करतली ताणें तिका म्हळें एका ल्हान आयदनांत म्हाका पियोंक इल्लें उदक हाडून दी पयलें उदक विचारता ती तें हाडूंक वेत आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें म्हाका एक कुडको उंडो पयलें उदक विचारता मागीर म्हाका कुडको बकरी हाड म्हणटा पूण तिणें जाप दिली कितें जाप दिली सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना मोडकेंत मूठभर पीठ इल्लेशें पीठ आसा आनी भरणेंत इल्लेशें तेल आसा हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंसूंक आयल्या उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता आमी तें खातले हांव आनी उपरांत मरतले हांव एलियान तिका म्हळें आतां एलिया तशेंच म्हणटा पळय एलिशा म्हणल्यार बरी एलिया कितें म्हणटा भिये नाका घरा वच आनी तुवें सांगलाय तें कर पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी पयलें म्हाका बाजून हाड आनी उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर त्यान एलिया की खबर आसा आनी एलिया सुद्दां शिष्य कोण एलिशा पळया न्ही पळया गुरूचो शिष्य कसो तयार जाला एलिया हांगा सांगता सर्वेस्परान म्हाका सांगला कितें सांगला सर्वेस्पर पृथ्वीर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मोडकी खाली जावची ना पिठाची मोडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना उपरांत ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें तिका भाव भयणी लास्ट निमानी 16वी वळ सर्वेस्परान एलिया उदेशी सांगलेले प्रमाणे पिठाची मोडकी खाली जाली ना पिठाची मोडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना देवाचे उतर सत भाव भयणीनो खाली देवाचे उतर सत मानल्यार पुरो असाच जाल्यार सगळें साध्य करता देखून हें सगळें आयकल्ल्या उपरांत तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जायत्यो गरजो आसात त्यो गरजो काणी सरस्पर सरशी जेजू गुलो मारा मरज्यो काणयो न्ही मरज्यो तो दिवंक शकचो ना खंडीत तुज्या म्हणजे आमच्या गरजांत तो आमकां पावता पूण ती वळख तुका म्हाका आमकां जायत जाल्यार हेच्या दुसऱ्या वाचपांत ऐका एफेस घरां पत्रांत अवस्वर 4:1-6 वाचून काड त्या कार्यानी जा देवाची तुका म्हाका आमकां वळख जायत जे ऐका त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे बरी प्रार्थिता तुमची जिणी देवान दिल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच लानवीक बोळी आनी सोसणीक जावं गरजेचें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी सोसणीक जायचे आमी सादीं जायचे आमी बोळी जायचे देवाचें उतर आयकल्या उपरांत संवसारी मनशां बरी आमकां जावचें न्ही आमी गर्विश्ट अहंकारी आसात न्ही आमच्या दोळ्या आमकां जायते आमी दीस वेता देवाचें उतर आयकून कितें जायचे लानवीक जायचे सादीं जायचे बोळी जायचे सोसणीक जायचे आनी एकामेकाचे चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान एकामेका थंय समाधानान जिवन पवित्र आत्मा खरेंच आमकां एकवट येता जाल्यार जें कितें आमी आज आयकलें तें अजाप खंडीत तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत करता कोण ना कोण देव कोणा मुखान तरी आमच्या गरजांत पावता पूण आमी वरेविंगड हांव जालो एका जिवा सदाशिवा म्हणून म्हाका कोणी नाका म्हाका कोणाची गरज ना म्हणल्यार जायना भाव भयणीनो पवित्र आत्म्यान आमकां एकवट आयलां तर क्रिस्तांव एकवट आयलां तर कितल्या जाणांक तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयलां वय मू हांगा आशिल्ल्या देवाच्या भुरग्यां मुखांत तांच्या उदारपणा मुखांत कितल्या जाणांक आधार पावला गिना मेळ्ळा गिना कितल्या जाणांक देखून भावा भयणी हें आमी विसराता देखून दीस वेता वेतान आमचो मोग वसाडा जाय वाडा जाय आमचो संबंद घट जायचे मात्र न्ही मुखार आमकां खरी वळख जायचे वच मुखार एकामेका थंय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच एकवट म्हणटा ना बरोस आमचो एक जायचे आनी तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच तुजी म्हणजे आमची पाती आनी भावार्थी एक जायचे
एकच पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां कोड्याचे त्या पवित्र आत्म्यान तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन येवन बिडार करीत जाल्यार देवाच्या उतरां मुखांत तें साद आत्म्याचें पोशण त्या पवित्र आत्म्यान तुजें ती म्हजें ती आमचें येवन बिडार करीचे आनी त्या दळा तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी त्या दळा एकाच सोम्याची आमी सेवा करता एकाच सोम्याक आमी वळखता एकाच सोम्याक आमी उलो मारता तुजें म्हजें आमचें कालत्या मागणें तें एकाच खऱ्या निजा सोम्या सोडवंदाराक म्हणटास एकच भावार्थ एक जाता कोणा थंय तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आतां भावार्थ्यांचो मेळ वय मू तुजो म्हजो आमचो हांगा आसल्या सर्वांचो भावार्थ जेजू ते म्हणटाना गट जालो की ना एकल्याचो भावार्थ आनी हांगा आसल्या 200 लोकांचो भावार्थ म्हणटाना गट जालो की ना एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान आनी आमी पवित्रपणांत आसा जाल्यार पवित्र स्नान म्हळ्यार उदकान बुडोवन काडचें न्ही देवाच्या उतरा वरवीं आमकां कितें देवाची वळख जाल्या देवाच्या पवित्र आत्म्यान आमकां पवित्र केलां एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सक्तां प्रास्त व्हरतो तो सर्व मुखांत्र वावुरता आनी सोमेस्तांत जियेता कालच्या दिसा आमकां बरें कळ्ळां आमी आनी सोल्ल्या पेट सोदून वयची गरज ना कित्याक सोल्ल्या पेट आमी सोदून वयची गरज ना सोल्ल्या पेट्यान देव ना देव आसा खंय आमकां एका भावार्थांत आमी जियेतना आमचें थंय ताजें आजारपण आमचें थंय ताजें बिडार वय मो आमी जाता देवाचें मंदीर ह्या मंदिरांत जो आसा तसो हांव म्हणलो देव बिडार करता आसतना एका मनाची आमी जाता एका भावार्थाची आमी जाता एका भरवशाची आमी जाता मात एकवटांत आमी आसा कोणा सवय आमी एकवटता क्रिस्त सवय आमी एकवटता क्रिस्त सवय आमी एकवटलेल्या वेळार त्या जेजूक आमी उलो मारलेल्या वेळार आमच्या हर एका गरजांत मात्र न्ही कोणा खातीर आमी उलो मारता तांच्या गरजांत तो जेजू आमकां पावता देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास देवाच्या उतरां मारी पात आनी तीर जावन दी घट जावन दी तशें एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या अमानक आनी महिमेक आमच्या निखेपत शुभेच्छा आदावाक सगळीच पौज मानून घे सर्गीच्या मोगळा बापा तुज्या उतरा वरवीं आज तुवें आमकां आत्मीक पोशण जोड दिवन त्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आमकां दवरलां वो एकवट सदांच सांबाळूंक आनी बरेपण आदारून सदांच तुज्या मना महिमे खातीर जियोंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपवित्र सस्नाच्या देवा सर्व खाल्यानी सर्वांत जेजू मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नीतीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पळोवन ताणें उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता पवित्र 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 गलवारांचो सर्वेस्पर तूं सरकारी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा उंच
उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेंच गोष्टीची कूड आणि रगत आपले कुशीन कष्ट मनात सोसूंक पेच्या दिदान उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची. तस बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतल्यान पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता म्हजी वित सोंडे सडमची कास तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सवतेला आमी सुमेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देवपर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सोमे सोडवून वळखल्या बावट आमचो बावट गट कर कर त्या एकवटांत आमी जीशें कर त्या सूज वाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्त तांकां तुजें तें परस जळीत मुखार मळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची म्हाका सांगाती भगेन धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यांचो सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन बुडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां नेवा. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली नांतार मरणांतली सर ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्काच्या आशेंतली मारे कारकेस्ते पिडेशेड्यांतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली सर ताच्या आपायांतली सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच ल्हान विकाय तुमकां दी सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे भरोशानच रेखतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुलतें सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेंक वेता ती आमच्या जट्टेनी केस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया देवाच्या भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या कास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. Soraito, uso coro isto,
सोरायतो मोजो करो इश्तो जिवी तुझ वाडाचो सूर्यो तो काळीज तुझी घर गेलाय तुवे बिडा तुझो तो चढवणा जायतो हांव तुझे जेजू मेलन कितें सुबेना तो असलर बगले सगळो संसार चलता तो त्या सत्ते तशेंच म्हाका चलय सर्गीचे वाटे तुका जेजू रायतो जायतो जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुझे जेजू तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुझे जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुझे जेजू काळजा सोरायतो तुजो खरो इश्तो जिवीत स्वाडाचो सूर्यो तूं काळीज तुजी घर तेंगेले तुवें बिडा तूं सामसो सोडवणा काळजा सोरायतो मोजो करो इश्तो जिवीतूच वाडोचो सूर्यो तो काळीज तुजी घर केलाय तुवें बिडा तूं सामसो चढवणा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुझे जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुझे जेजू अर्गा तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुझे जेजू प्रार्थुया सर्गींच्या बापा वर्त संतोष आज आमकां बघता तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां तुज्या उतरां मुखांत जिवीत जोड दिलाय तें जिवीत हेरांनी जोडी जे म्हणल्यार बरें मौन घेवन तुजी सुवार्थ आमच्या जिविता मारिपात हेरांक प्रगट करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्या दानींचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो
बसून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड